दोगांय आमच्या सुनयनान सांगलें की आमी कशी आयज अनसेफ आसा आनी कशें आमकां एक कितें तरी सेफ्टी मेजराक लागून कितें तरी आमकां एक ॲप जाय ना जाल्यार एक कितें तरी टॅक्निकल सोल्युशन जाय. आयज डिजिटल इंडिया आमी म्हणटा, हो सरकार डिजिटल इंडियाचे गजाली सांगता, पूण आयज मेरेन आमच्या BJP सरकारान आमची गोंयची जी बायलां आसा, चेडवां आसा, तांकां सेफ दवरपाक आजून मेरेन कांयच केल्लें ना. एवरीडे रेप, मर्डर्स, मॉलेस्टेशन, आमची चेडवां भिवन जगता, भिवन भायर सरता. आवय बापूय टेन्शनान आसता, आपले चेडूं कामाक गेला, स्कुलाक गेला, कॉलेजीक गेला, ते परते येतले काय ना, केन्ना येतले. ही सगळी टेन्शन्स आयज आवय बापायचेर आसा, चेडवांचेरूय आसा. हेजेर एक सोल्युशन म्हणून आमच्या सायडींच्यान एक आमी ॲप लॉन्च करपाक सोदता. एक ॲप लॉन्च करतले, जे ॲप जी चेडवां बायलां भायर सरता तांच्या सेफ्टीक लागून खूब इम्पॉर्टंट आसतले. आयज सगळे जाण भायर वयतात, घरान आसतात, मॅक्झिमम लोक आयज स्मार्टफोन यूज करता. आयज स्मार्टफोनाच्या थ्रू आमी एक असो ॲप दितले, जो ॲप जेन्ना यूज करतले तेन्ना ते चेडूं, ती बायल मनीस जाल्यार कोणूय जर डेंजरान आसा जाल्यार तेजे जे फ्रेंड आसतले, फॅमिली आसतले, रिलेटीव कोणूय, तांकां मॅसेज वयतली की ते डेंजरान आहा म्हणून. जे आमी स्त्री क्रांती म्हणून एक इनिशिएटीव लॉन्च केल्लो. स्त्री क्रांतीच्या अंडर आमी भरपूर प्रोग्राम्स घेता. आमी बायलांचे एम्पॉवरमेंटाचे प्रोग्राम्स घेता, तेंच्यांनी मायक्रो युनिट्स कशे चालू करपाचे, कशे तेंच्यांनी बिझनसान येवपाचे, कशे तेंच्यांनी स्वताच्या पांयार उबे रावपाचे, हे सगळें आमी तांकां शिकयता. तशेंच आयज आमी एक ॲप लॉन्च करता. ते ॲप तेंच्या सेफ्टीक लागून आसतले, जे प्रत्येक बायलेक, प्रत्येक चेडवान आपल्या मोबायलान डावनलोड करून दवरचे, सो दॅट केन्नाय ती डेंजरान आसा, केन्नाय तांकां भंय दिसता, तेन्ना ते ॲपाचो ती यूज करपाक शकतली. ह्या ॲपाचें नांव जावन आसा सेफ स्त्री, SAFE, सेफ स्त्री, STREE, सेफ स्त्री. हे ॲप तुमकां प्ले स्टोराचेर फ्री डावनलोड करपाक मेळटले. हे ॲप जेन्ना तुमी डावनलोड करतले तेन्ना डावनलोड केल्या उपरांत कितें करपाक जाय ते हांव तुमकां एक डेमो दाखयता तेचो. ॲपाचे तुमकां हें जर पळोवपाक जाय जाल्यार ॲपाचे अशें सेफ स्त्री म्हणून येतले, तेचो लोगो आसतलो. येस, तुमी जेन्ना प्ले स्टोरान वचून हें ॲप डावनलोड करतले, ओके, सेफ स्त्री तुमी डावनलोड केले, तुमी रजिस्ट्रेशन केलें, तुमकां OTP मेळ्ळे, मागीर तुमी एक 5 नंबर ह्या ॲपान तुमी 5 नंबर ॲड करपाक शकता. हे 5 नंबर तुमी जेन्ना मोबायलाचेर ॲड करपाचे, तुमचे कोण फ्रेंड्स आसा, तुमचो कोण रिलेटीव आहा, ना तुमचो क्लोज वन कोण आसा, जेका तुमी डेंजरान आसा, ती मेसेज वचपाक जाय जाल्यार हे 5 नंबर तुमी ॲड करपाचे. तुमी डिसायड करपाक जाय ते 5 नंबर कोणाचे ते, आनी तुमी त्या मनशाक इन्फॉर्म करून दवरपाक जाय की तुजो नंबर आपूण ह्या ॲपान ॲड करून दवरला, सो दॅट आपूण केन्नाय डेंजरान आसा. कितें आसलें, म्हाजी मेसेज नोटिफिकेशन जे आसा, मेसेजीन नोटिफिकेशन येतलें, नॉट वॉट्सॅप, नॉर्मल मेसेज आसतले, SMS, ती नोटिफिकेशन येतले. सो जर तुमी ताका सांगपाक जाय, जर तुजो नंबर आपूण ॲड केला जाल्यार प्लीज तुज्या मेसेज नोटिफिकेशनान म्हाज्या नांवाचें जे नोटिफिकेशन येतलें ते नोटिफिकेशन तूं डिफरंट रिंगटोन दवर, सो दॅट तुका कळटलें की म्हाजी जेन्ना मेसेज येयली ती एक इम्पॉर्टंट मेसेज आसा म्हणून. सो हे तुमी ताका इन्फॉर्म करून दवरपाक जाय. आतां तुमी हे नंबर ॲड केले, तुमी तुमच्या हांगा एंटर केले की हांगा तुमकां फॉर एग्जाम्पल हो एक नंबर आमी काडून दाखयता. तुमकां प्रेस करून तुमी नंबर, आतां खंयचोय ॲप ओपन केलो जाल्यार तुमकां एक नंबर जर काडपाक जाय जाल्यार तुमी हांगा तो प्रेस करून रिमूव करपाक शकता. जर ॲड करपाक जाय, हांगा प्लस सायन ॲड करपाक जाय, तुमी खंयचोय जाय तो नंबर तुमी ॲड करपाचो तुमच्या मोबायल लिस्टांतलो. आतां हे तुमी ॲड केले उपरांत तुमी लोकेशनाचें ताका तुमी परमिशन दिवचें पडटलें, सो दॅट तुमी केन्नाय खंय आसा, कितें आहा तें लोकेशन इम्पॉर्टंट आहा, ना जाल्यार कितें मेसेज वयतली की तुमी नियरस्ट पुलीस स्टेशनाचेर कॉन्टॅक्ट कर म्हणून. सो तें जावपाक जायना. तुमचें लोकेशन सदांच, आनी स्पेशली जी चेडवां बायलां जेन्ना घरांतल्यान भायर सरता, तुमचें लोकेशन हें सदांच ऑन आसपाक जाय. कित्याक तुमी लास्ट मुमेंटार खंय आसा, कित्याक हें लोकेशन तुमचें फाल्यां ॲप सुद्दां नासल्यार तें लोकेशन ट्रेस करपाक मेळटा. तुमी लोकेशन बंद दवरूं नाका. सो हे जेन्ना ॲप तुमी आतां गेले, ॲप तुमी आतां ॲप लॉन्च डावनलोड केलें, भितर हे नंबर्स घातले आनी तुमी आतां नॉर्मल आसा. जर जेन्ना तुमी डेंजरान आसा
तुमकां दिसता की कोण तुमच्या फाटल्यान आसा, कोण तुमकां त्रास करपाक शकता, ना तुमी आतां डेंजरान आसा, तुमकां जेन्ना ते इंडिकेशन मेळटले, तुमकां जेन्ना ती गट फिलींग येतली की बाबा कितें सिक्स सेन्स येतलो की बाबा आपूण डेंजरान आहा, तेन्ना तुमी मोबायल बेश्टो मोबायल हातीन धरून तुमी मोबायल असो शेक करपाचो. असो मोबायल शेक केलो की मॅक्झिमम मोबायल्स आसा, चडशे न्यू मोबायल आहा ते वायब्रेट जातले, एक वायब्रेशन जातले तेजे. जेन्ना तूं शेक केलो की तुका एक वायब्रेशन जातले. हे वायब्रेशन जाले म्हटल्यार हेचो मिनींग की तुका डायरेक्ट मेसेज वयतली. जे 5 नंबर आहा तूं सेव केला तांकां मेसेज वयतली. प्लीज परतो रिपीट करता, हो मोबायल आसा, एप तुमचो भितर बॅकग्रावंडान चालू आसा, ऑन आसा, सो मोबायल तुमी शेक करपाचो. या एकदा शेक केलो, हांगा वायब्रेट जालो, वायब्रेट तुमकां वायब्रेशन जाल्या उपरांत मेसेज येतली. आतां ती मेसेज कितें आसतली, एक मेसेज येतली अशी की तुमी कोणाचें नांव सेव केला, सॉरी, ते तुमकां येतले, आय एम इन डेंजर, आय नीड हेल्प, प्लीज अर्जंटली रीच मी आउट हियर. सो एक लोकेशन येतले, तुमी खंयच्या लोकेशनार मोबायल तुमी शेक करून तुमचो मोबायल तुमचो ट्रेस जाला पळय ते लोकेशन येतले, ते लोकेशन तुमी ऑन करपाक शकता. ते मोबायलाचेर तुमी लोकेशन मेसेजीन ऑन केलें, तर क्लिक केलें की तुमकां खंयच्या प्लेसीचेर तो आसा, तो मनीस आयज आसा पळय ते तुमकां पळोवपाक मेळटलें. व्हेरी इम्पॉर्टंट, तुमचें लोकेशन ऑन आसपाक जाय. जर तुमचें लोकेशन ऑन ना जाल्यार तुमकां लोकेशन कळचें ना, तुमकां मेसेज येतली की कॉन्टॅक्ट युअर नियरस्ट पुलीस स्टेशन म्हणून. सो प्लीज रिक्वेस्ट करता हे लोकेशन तुमी ऑन दवरपाक जाय. आनी सपोज शेक जावन तुमकां सपोज मेसेज येना, तुमकां दिसता की मेसेज आपली गेला काय ना तुमकां कळना, जाल्यार प्लीज तुमी एक काम करपाक शकता, तुमी एप ओपन करपाचें. एप ओपन केल्या उपरांत तुमी हांगा तुमकां लोकेशनाक थंय मागतलो, से दोनूय वॉल्यूम अप एंड डावन जो हें आसा, वॉल्यूम अप एंड डावन, हे वॉल्यूम अप एंड डावन तुमी डायरेक्ट प्रेस करपाचे दोनूय वांगडाच. ते दोनूय वांगडा प्रेस केले की परतो मोबायल डावन हे जातलो, वायब्रेट जातलो, म्हटल्यार मेसेज डायरेक्ट वयतली. परते तुमी परतो रिपीट करता, जर तुमी मोबायल एप ऑन करून जर तुमकां सिग्नल धाडपाक जाय, मेसेज धाडपाक जाय जाल्यार दोनूय तुमी अप डावन बटन वांगडा प्रेस करपाचे. हे वांगडा प्रेस केल्या उपरांत तुमचे जे कोण 5 नंबर आहा पळय तांकां मेसेज वयतली. सो हे व्हेरी इम्पॉर्टंट, तुमचो मोबायलाचेर हे एप डावनलोड आसपाक जाय. आतां आमी कालच्यान आमचे जे मेंबर्स आसा, आमची जी वुमन्स विंग आहा तांकां आमी ऑलरेडी हे एप डावनलोड करून आमी टेस्टिंग केलें. सो आतां 4-5 दीस जाले टेस्टिंग चालू आसा. हे टेस्टिंग सद्या सक्सेसफूल जाला. सद्या तेजो जो OTP कोटा आसा तो इतलो डावनलोड जाले, आमच्या भितरूच इतले डावनलोड जाले की तेजो OTP कोटा आसा पळय तो सद्या काबार जाल्लो. सो तो सांजचो मेरेन, आयज सांजचो ना जाल्यार फाल्यां मॉर्निंग मेरेन तो अपडेट जातलो, सो दॅट न्यू कोण डावनलोड करतले, न्यू कोण डावनलोड करतले, प्लीज तुमकां एक आयचो दीस रावचें पडटलें. फाल्यांच्यान तुमी ना जाल्यार फाल्यां इवनिंग म्हटल्यार तुमकां परतो तो एप डावनलोड करपाक मेळटलो. हे प्लीज नोट, आतां कोण डावनलोड करता तांकां OTP येवचो ना, कित्याक जो कोटा आसलो भितर, तो मेसेजींचो कोटा आसलो, डेमो डेटा कोटा आसलो पळय तो काबार जाला. सो तो आमकां अपडेट करपाक जाय. तो आयज सांजचो ना जाल्यार फाल्यां सकाळी मेरेन अपडेट जातले. आनी हे एप आमकां दिसता प्रत्येक चेडवाच्या बायलेच्या मोबायलाचेर हो एप जाय. फाल्यां कोण घरान सुद्दां एकटी बायल जर आसा जाल्यार सुद्दां तिच्या घरा कडेन हे एप आसपाक जाय अशें आमकां दिसता. हे एप कंपल्सरी मोबायलाचेर आसपाक जाय. आनी हे एप अशेंच न्हू की चेडवांनीच ना बायलांनीच करपाक जाय. जर कोणाक भुरग्यांक पासून दवरपाक जाय, कोण मायनर आसा तांकां पासून आपल्या मोबायलाचेर दवरपाक जाय. भुरगे केन्ना खेळपाक वयता, प्ले ग्रावंडाचेर वयता, ट्युशनाक वयता, आनी खंय वयता, तेंच्यांनी पासून हे एप दवरल्यार चड बरें. जाणटे पासून जर कोण आसा जाल्यार तेंच्यांनी पासून हे एप दवरल्यार चड बरें जातलें. कित्याक हे गोंयचे फर्स्ट एप आसा वुमन सेफ्टीक लागून. आयज पर्यंत कितलीशी एप येयली, कितलीशी एप ऑलरेडी आसात, पूण आमचे गोंयचे एप, आमच्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे एप, हे फर्स्ट एप आसा गोंयान गोंयकारान डिझायन केल्ले. सो हे एप सगळ्या लोकां कडेन मागता की हे सेफ 3 हे एप तेंच्यांनी डावनलोड करचे. सद्या ते एंड्रॉयडाचेरूच आसा, iOSाकूय आमी आयफोनाकूय ते बेगीनूच आमी चालू करतले. सो बेगीन आमी ते ट्रायल करून ऑलरेडी घातले, कित्याक मॅक्झिमम युजर्स एप हे आसा एंड्रॉयड युजर्स आसा, सो तांकां तरी यूज करिना म्हणून iOSाचेर ऑलरेडी काम चालू आसा. ते जाल्या उपरांत आमी तुमकां इन्फॉर्म करतले. iOSा तुमी एपलाचेर यूज करपाक शकता. सगळ्या गोंयकारांक इतली आमी गॅरंटी दिता, जेन्ना आमचो सरकार येतलो तेन्ना हेच एप न्हू अशे कितलेशेच रितीन गोंयच्या बायलांक, गोंयच्या चेडवांक सेफ दवरपाक लागून आमचो गव्हर्मेंट काम करतलो, रेव्होल्युशनरी गोवन्स काम करतले. ते चेडू नाल्यार ते बायल, ती गोंयकार जावं ना जाल्यार भायले जावं, ती पोगो जावं जाल्यार नॉन पोगो जावं, गोंयांत जी कोण आसा, ट्युरिस्ट आसूं ना जाल्यार नॉन ट्युरिस्ट आसूं, तेंच्या सेफ्टीचे जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतली, जी बायल मनीस गोंयांत रावता
गोंयान आसा, गोंयान येयला भोंवपाक, त्यांच्या सगळ्यांच्या सेफ्टीची रिस्पॉन्सिबिलिटी रेव्होल्युशनरी गोन्स घेतली आणि तेका लागून आमची स्पेशल पॉलिसी वुमन्स पॉलिसी येवपाची आहा. ती पॉलिसी जेन्ना आउट जातली तेन्ना तुमकां इन डिटेल आमी सांगतले की ह्या विशयाचेर, ह्या क्रायम रेटाचेर नाजाल्यार त्यांच्या सेफ्टीक लागून, त्यांच्या एम्पावरमेंटाक लागून आमी कितें कितें करपाचें आहा. थँक्यू सो मच. लोकांक ब्लेम करता, सरकाराक ब्लेम करता, दुसऱ्या आमदारांक ब्लेम करता, मशिनरीक ब्लेम करता. केन्नाच आमी कितें करतली हें सांगना. पूण आयज आमी फक्त सांगपाक येवंक ना, तर आमी एका प्रॉब्लमाचेर जें सोल्युशन काडलां तें आमी तेजें लोकांक कडेन प्रेजेंटेशन दिवपाक येयलां, लोकांक तें अर्पण करपाक येयलां. सगळ्यान व्हडलो प्रश्न जो गोंयान आयज फेस जाता, बायलांची सेफ्टी, वुमेन सेफ्टी. कांय वर्सां फाटीं आमच्या गोंयान रावप, आमच्या गोंयाची लायफस्टायल इतली सादी आसलेली की गोंयान आमी कितलेय रातची कितलेय लेट भोंवपाक शकताली. आमकां केन्नाच आमच्या फॅमिलीक किंवा आमकां केन्नाच भंय दिसनासलो की आतां काळोख पडलो, काळोखान भायर सरपाचें न्हू. खंय तरी आमच्या बायलांक चेडवांक रिस्क आसा, आमच्याच लोकां कडल्यान किंवा समाजा कडल्यान रिस्क आसा, अशें केन्नाच आमकां भंय दिसनासलो. पूण फाटलीं कांय वर्सां आमी पयलीं, थोड्या वर्सां पयलीं जेन्ना सावथ गोवान एक इन्सिडंट जाल्लो, एका स्कूल चेडवाचेर टॉयलेटीन, स्कुलाच्या टॉयलेटीन अत्याचार जाल्लो. त्या घटनेन फूल गोंयाक धवळून उडयल्ले, फूल गोंयचे लोक तेन्ना हाल्लले. तेन्नाच्यान ही सायकल जी स्टार्ट जाल्ली आसा तेका खंय फूल स्टॉपूच मेळना. आयज टायम्स ऑफ इंडियाचो रिपोर्ट सांगता की प्रत्येक 8 दिसांक 5 बायलांचे रेप केसीस जाता, मॉलेस्टेशन केसीस जाता. हो टायम्स ऑफ इंडियाचो रिपोर्ट 2 वर्सां फाटलो. आयज सिच्युएशन आनी कितली वर्स जाला आसतली ती सांगपाची गरज ना. वुमन सेफ्टीचेर आमच्या सरकारा कडल्यान जे स्टेप्स घेवपाक जाय ते कांयच स्टेप्स आमचे सरकार घेयना. तेका लागून आयज आमकां दिसाक एक कितें ना कितें तरी बायलांच्या अगेन्स्ट क्रायम जाल्लो दिसून येता. आनी तो क्रायम खंय तरी वाटोवपा खातीर, तो क्रायम जावपाचो न्हू म्हणून जे आमकां प्रिकॉशन घेवपाक जाय, आमच्या फॅमिलीक जे प्रिकॉशन घेवपाक जाय तेच्या खातीर जी सिस्टम जाय ती आमच्या सरकारान अवेलेबल करून दिवंक ना. आनी तें काम आर्जीन केल्लें आसा. आयज आमच्या बायलां भुरग्यांक, आमच्या भयणींक जर समज केन्ना हेल्प जाय पडली, केन्ना ती डेंजरान आसा जाल्यार आमकां तेंचे कितें जालां, ते खंय आसात आनी कितें तेंच्या बरोबर कितें वायट चलता, कितें जावपाक शकता हेची कांयच आयडिया नासता. तेच्या खातीर ह्या सगळ्याचेर एक आमच्या परीन एक उपाय आमी काडलेलो आसा आनी तो आयज आमी तुमच्या फुडें दवरतली. फुडलें हांव सुनयना दिकना. जे भशेन आमी भायर सरून वयता आमी सांगूंक शकना की आमी तशींच घरा परत येतली काय ना. सरकार आमची सेक्युरिटीची गॅरंटी करना तर करतलो कोण? आमची जबाबदारी आमकांच घेवची पडटा. आनी आतां अशें आसा की आमचे कडेन आतां एक ॲप आसा जेच्या थ्रू आमची सेक्युरिटी कोण तरी हें करतलो. आमी खंय भोंवता, आमकां डे टू डे कितले त्रास जाता किंवा सदांच आमी अनकम्फर्टेबल फील करता जेन्ना आमी पब्लिकान आसता आनी चडशे जेन्ना ते मायग्रंट्स अरावंड आसता.